नमस्कार, हांव राजदीप नायक। आयज रामा काणकोणकाराचेर ज्या पद्दतीन हल्लो जाला, अटॅक जाला, तो खंयच्याच पद्दतीन सोसून घेवपा सारको न्ही। कारण रामा काणकोणकार हो गोंयचो एक्टिविस्ट। तो स्वता खातीर उलयना, गोंयच्या मातये खातीर। ज्या ज्या जाग्यार अन्याय जाता तो बेधडक उलयता, कोणाक भिनासतना। आनी अशा शूरवीराचेर 6 जाण येवन अटॅक करता। आनी अटॅक कसो, ताका धरून कुत्र्या माजरांक जनावरांक मारता तसो मारता, तेजो व्हिडिओ करता, तेज्या तोंडाक शेण काडटा। हे सगळे हिस्ट्री शिटर। ह्या हिस्ट्री शिटरांक आवय बापूय आसना, तांकां सोडलेले आसता। तांकां पॉलिटिकल बापूय आसता। ह्या पॉलिटिकल बापायक पयलीं सोदून काडचें पडटलें। आनी गोंयची कायदो सुवेवस्था कांयच ना। प्रमोद सावंता कडेन हें सांबाळपाक जायना आनी तांचे कडच्यान अपेक्षा करची न्ही। आतां गोंयकारांक फुडें सरचें पडटलें। जर आमचें गोंय सुरक्षीत उरतलें, गोंयचे गोंयकार म्हूण आमी सुरक्षीत उरतले, जाल्यार आमकां गोंयकारांक एकठे रावचें पडटलें। आयज कितलेशेच पॉलिटिकल लिडर ताका मेळपाक गेले। वालोर गोविंद बाब गावडे, मनोज परब, बाकीचे कितलेशेच वेन्झी विएगस, हे आमी पार्ट्यो बिट्यो सगळ्यो हेवे दावे कुशीक दवरून आयज एक मनीस गोंयकार म्हणून जगपाक जाय। आनी आयज एक्टिविस्ट आसा म्हणून जें कितें गोंय उरलां तें फक्त एक्टिविस्टा खातीर, रामा काणकोणकारा सारक्या मनशा खातीर। सो रामा काणकोणकारा फाटल्यान आमकां खंबीरपणान रावचें पडटलें। जो कोण आपयतलो रामा काणकोणकारा खातीर, आमी सगळ्यो पार्ट्यो हेवे दावे कुशीक दवरून जमुया। म्हाका दिसता फाल्यां कोणी तरी कॉल आवट केला। हांव सगळ्यां कडेन विनंती करता, जाका गोंया बद्दल मोग आसा, जाका गोंया बद्दल मोग आसा आनी आपूण स्वता खरो गोंयकार आसा, ताका दिसता आसत न्ही म्हाजी फुडली पिळगी बेधडक जगपाक जाय, जाल्यार आमकां जमचें पडटलें। रामा काणकोणकाराचेर हल्लो जाला, हो निमणो हल्लो आसूनी, आनी जे 6 जाण जाणी ताचेर हल्लो केला तांकां कडकांतली कडक ख्यास्त सरकार दिवचें ना, कायदो दिवचो ना, आमकां गोंयकारांक दिवची पडटली। लक्षांत दवरात, एका रामा काणकोणकाराक जरी तुमी मारलो आसत न्ही, पडयलो आसत न्ही, 100 रामा काणकोणकार तयार जातले। रामा काणकोणकार, तूं भियो नाका। तो आमचो हिरो आशिल्लो, तूं आमचो हिरो आसा आनी तुमी आसतलो। तुज्या फाटल्यान पुराय गोंयकार आसा। कलाकार म्हणून हांव तुज्या फाटल्यान आसतलों खंबीरपणान। भियो नाका, तूं फुडें सर। जाणें कोणें जनावरांनी तुजेर अटॅक केला ताका ख्यास्त दिवयात। आमी गोंयकार भायर सरतले। सगळ्या गोंयकारा कडेन मागता, आमी एक जावया आनी रामा काणकोणकाराक न्ही, आमचेर जो अटॅक जाला, आमच्या तोंडान जें शेण घातलां, तांकां ख्यास्त दिवया।